मंगळारा सावड्डे वाळपय पंचायतीन सरपंच पदार नारायण गांवकर हांची बिनविरोध निवड जाल्या. पयलीं अशोक च्यारी सावड्डे पंचायतीचे सरपंच आशिल्ले. आरडीएक्स गोवा खातीर वाळपयच्यान निलेश परवार. सावड्डे पंचायत सरपंच ही सेकंड टायम. तेन्ना हांव जे पंचायती खातीर काम करतलो सगळ्या म्हाज्या मेंबरांक विश्वासांत घेवन करतलो. हांव ते म्हाका तेंच्यांनी बिनविरोध निवडून दिल्लेलो आहा, तेन्ना तांकां विश्वासान घेवन हांव सगळें काम करतलो. आमचे कंपावंडाच्या पंचायतीचें काम जाल्लें आहा, ऑलरेडी चालू आहा आनी बिल्डिंगाचें आमचें टेंडर जाल्लें आहा. सावड्डे पंचायत आमकां बिल्डींग नासली, आमची ही खूब पयलींची बिल्डींग आसली सुरवातेची. आमी नवी बिल्डींग बांदपाक प्रयत्न करतले. आमचे सावड्डे पंचायतीत वाहतुकीची खूब टंचाई जाल्लेली आहा, तेन्ना आमच्या स्थानीक आमदाराच्या सहकार्यान आमी ते वाहतुकीची सुविधा चालू करतले अशी विनंती करून तुमी बी मिडियान सगळ्याक हें करचें. सावड्डे पंचायतीत ज्यो बशी आसल्यो प्रायवेट त्यो तेंच्यांनी बंद केल्ल्यो आहा, तेन्ना गव्हर्मेंटान हेतूर लक्ष घालून आमकां बशींची सोय करची अशें हांव मागता.